बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 46 या कीर्तनात कीर्तनकार सांगता, देव आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टा आघाताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार. देव आमचो आसरो जावन आधार जावन स्वीकार करून ताच्या हजारपणात सदांच रावचे केदे वर्ते भाग आमचे. हेच भाग आमचे आज वळखून घेवया आणि बापू सक्रामेंतांत सोम्याक आमी स्वागत करून घेवया. तू म्हजो आसरो, तू म्हजो राखणदार, तू म्हजो मोगाळ इश्ट, तू म्हजो देव. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको ये 16 पान संको 20 आणि 7 पेज 27A16. Muzo astro, tu muzo raconda, tu muzo mogalist, tu muzo te, tu muzo astro, tu muzo raconda, tu muzo mogali, tu muzo de. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितान तुझे रूपोळ्यो सोता, सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता. हांगा हवासा, हांगा हवासा सोम्या, हांगा हवासा सोम्या, हांगा हवासा सोम्या, हांगा हवासा सोम्या, हांगा हवासा. तुमचो म्हजो सर्वंधार, तुमचो म्हजो शिकोणदार, तुमचो म्हजी गठाई सोम्या, तू म्हजो देव. म्हज्या सगळ्या काळजान, मनान, आत्म्यान आनी सक्तेन हांव तुका अर्गां दिवन तुजें आराधन करता, तुझी स्तुती हांव गाता, तुका वाखाणता. तू मुजो सोडवंदा, तू मुजो शिकोंदा, तू मुझी घाटा, तू मुजो देव. Tu muzo sorbonda, tu muzo shikonda, tu moji gata, tu muzo de. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूपोळ्यो सोता, सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगा हवासा, हांगा हवासा जेसू, हांगा हवासा जेसू, हांगा हवासा जेसू, हांगा हवासा जेसू, हांगा हवासा. ओय सोम्या, म्हजो बरो गवळी जावन तूं म्हजे सवे आसा. म्हाका तुज्या शेळयेक तूं केदेंच पयस करिनाय. हांवें तुज्या हिनान सदांच रावच्याक तुजी कृपा निरंतर म्हाका दिताय.
अवस्कर जाल्ल्या वेळी तुमकां खाबळवंत करताय. बऱ्यांतले बरे देणी दिवन तुमकां खास चलयताय. हर एका म्हज्या कश्टा दुखा सम्या तुमकां पावताय. हांव तुकार गायता, तुका वाखणता. सगळ्या म्हजे जिबेक तुका समर्पण दिवन सदांच तुज्या हजारपणांत हांव रावोंक आशेता. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो भुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो भुजवंदा, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. मोगाच्या भवनो भयणीनो, बुधवाराच्या दिसा आराधना वेळार आमी खंत बेजाराय आमच्या जिवितांत कित्याक करूंक नजो आनी तशें खंत बेजाराय केल्ल्या वरवीं कितें वायट आमच्या जिवितांत आमकां घडटा म्हणल्या विशयांत आमी नियाळ केल्लो. ताचे उपरांत म्हाका थोडीं फोनां आयलीं आनी थोड्यांनी विचारलें, फादर कित्याक आमी खंत बेजाराय करूं नजो म्हूण तुमी सांगलें, पूण खंत बेजाराय करिनासतना कशें आमी रावयेत म्हूण तुमी सांगूं ना न्ही म्हणून म्हाका उडास केलो. म्हाका त्या दिसा सांगूंक आशिल्लें पूण वेळ नासल्या वरवीं तें स्कीप जाल्लें. आयच्या दिसा तुमच्या मुखार तें दवरता. खंत बेजाराय आमी करिनासतना कशें आमचें जिवीत आमी जियेवेत म्हणल्या भशेन पयलीं पुस्तक आमकां कितें सांगता. 3 संगती भोव गरजेच्यो आमी करयेत. आमची खंत बेजाराय कितें आमच्या जिवितांत येता ती पयस करच्या खातीर. पयलीं पुस्तक आमकां स्वस्थ सांगता हे 3 संगती. पयल्यान पयलें आमी हर एक आमची खंत बेजाराय आमचे जिविताची कितें परिस्थिती आसा ती देवाक समर्पण दिवंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक समर्पण दिवचें म्हळ्यार कितें जावन आसा. म्हज्या जिवितांत देवाचें तें योजन व्हरतें, ताच्या व्हरतें दुसरें योजन ना. आनी ह्या वरवीं कितें देव म्हज्या जिवितांत आशेता तें म्हज्या जिवितांत घडा जाय आनी त्या खातीर हांव सदांच तयार आसा. ही एक चिंता मोगाच्या भावा भयणीनो केदाळ आमच्या मतींत घट्ट आसा तवळ मात्र आमी आमची हर एक परिस्थिती देवाक समर्पण दिवंक शकता. नाजाल्यार आमी खंय एक समर्पणाचें गीत गावन आमी कितें सांगूंक पुरो, पूण खरें समर्पण आमच्या जिवितांत आमी करिना. जी परिस्थिती आमकां बेजाराय हाडची आसा, खंत हाडची आसा, ती परिस्थिती संपूर्ण तरान देवाच्या हातांत आमी भेटोवन दी जाय. तर देवाक म्हज्या जिवितांत एक बऱ्यांतलें बरें योजन आसा आनी तें योजन म्हज्या जिवितांत जारी जायचें म्हणली ती आशा केदाळ आमच्या जिवितांत जिवी आसा तवळ मोगाच्या भाव भयणीनो खरेंच आमी देवाक समर्पण दिवंक शकता. किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 50 ह्या किर्तनांत आमी वाचलें जाल्यार साम 55 वर्स 22 साम 55 वर्स 22 आमी वाचता. तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोडू आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळोंक दिवचो ना. देवाच्या उतर मोगाचें स्वस्थ सांगता प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळोंक दिवचो ना. जेदवा एक प्रामाणीक मनीस आपलें वजें सम्याक समर्पण दिता, ताचें वजें सर्वेस्परा सोडून दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या देखून प्रामाणीकपणी आमचें जिवीत आमचें कितें वजें आसा, आमचें खंत बेजार आसा तें सोम्याक समर्पण दिवची गरज आसा. सा पेद्रूय मोगाच्या भाव भयणीनो ताच्या पयल्या पत्रांत हें आमकां सांगता.
सांपेद्रूचे पयलें पत्र आमी काडलो जाल्यार थंयसर 5व्या अवस्वरांत 7व्या वळींत तो स्वस्थ सांगता सुरविल्ल्या पवित्र सभेक तांच्या जिवितांत साबार तरांचे कश्ट आयलेले दोगदोनी आयलेली पवित्र सभेक आनी त्या संदर्भार त्या दोगदोनूच्या वेळार कशें तांणी जैत वरां जाय कशें दोगदोनी वेळार देवाक मानवून तांणी चला जाय म्हूण थंयसर त्या पयल्या पत्रांत तो सांगता 3ऱ्या 4थ्या आनी 5व्या अध्यायांत आनी हांगासर 5व्या अध्यायांत तो आमकां स्वस्थ सांगता सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस्सू तुमची जतन घेता सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस्सू तुमची जतन घेता मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू गेत्सेमनी मोळ्यांत मागता आसतना जेजून तेंच केलें जेजू गेत्सेमनी मोळ्यांत मोगाच्या भाव भयणीनो ताका मुखार अशें आसात ते कस सोसूंक कितें आसात म्हूण कळीत जाता आसतना तो बापा लागीं वचून सरपडोन मागता बापा साध्य जाल्यार ही म्हजी काल्स तूं निवार पूण म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी जावं देवाच्या कुशेक देवाच्या योजनाक खलतीमान घालचो तो वर्तो अत्रेक जेजूच्या काळजांत आसलो आनी त्या देखून तो बापाक ताका सोसूंक आसले ते सर कश्ट समर्पून दिता आनी ती सामकां ताणें दिली एक जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो दुसरें आमकां खंत बेजाराय आसल्या वेळार आमी आमचो वेळ त्या खंत बेजाराय कित्या खातीर आसा म्हणल्या विशयांत आमी चिंतून करगोवच्या बदलाक आमचें ध्यान आमचें मन देवाच्या उतराच्या त्या बसावणेचेर घट करून तीर करूंक दवरूंक जाय पवित्र पुस्तक मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां साबार बसावणी दिता देवान वर्ते संगती बसयलेले जावन आसात उत्पत्ती ग्रंथांत हांव न्हू उगडापणाच्या ग्रंथांत वाचलें जाल्यार मोगाचें न्हू बसवणे उपरांत बसवणे थंयसर आमकां मेळटात आनी ह्या बसवणेंत देव परत परत आमच्या उडासाक हाडटा की देव कंट्रोलार आसा म्हणून देवाच्या कंट्रोला भायर कितेंच ना हर एक देवाच्या कंट्रोलार आसा आनी तो म्हज्या जिविताचो कंट्रोल हांवें देवाक दिल्ल्या वेळार ते बसवणे कितें ताणें दिल्ले आसात ते क्लेम हांवें करून हांवें म्हज्या जिविताचो कंट्रोल देवा दिल्ल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो एका तराचें शांतपण आमच्या मतीक येता आमची परिस्थिती कितें आसा ती तक्षण बदलना खंत बेजाराय कितें कारण आसा ती परिस्थिती तक्षण बदलना मोगाच्या भाव भयणीनो पूण एका तराचें शांतपण द सेन्स ऑफ पीस एंड सेरेनिटी म्हणटा आमी इंग्लिशान ती आमी अनुभव करता कित्याक देवात हांव न्हू एक विशेष ताच्या बसवण्यात आमकां बुजोवन मेळटा देवात हांव न्हू ताच्या बसवण्यात आमकां विशेष प्रेरण मेळटा एक विशेष धैर्य मेळटा आनी त्या देखून त्या बसवणेचेर आमी इल्लें ध्यान दी जाय नियाळ करूंक जाय जर आमी ते बसवणे परत परत आमच्या मनांत आठयता त्या देखून पयत पुस्तक आमकां सांगता पुण्य बुकांत अवस्वर 4 वळींत हांव न्हू म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक चीत दी म्हज्या सांगण्यांक तूं कान दी तूं केदेंच तुज्या जळा मुखले तूं पयस करिनाका तुज्या काळजांत ती जगोवन दवर कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती भलायकी जावन आसा जांकां ती मेळटात तांकां खरो संतोश ती जावन आसात मोगाच्या भाव भयणीनो हें दुसरें संगत आमी करूंक जाय जर तर आमी तें करिना आमचें मन परत परत तेच नेगेटीव चिंतपाचेरच वेता आनी नेगेटीव चिंतपाचेरच आमी वचून मोगाच्या भाव भयणीनो कोणी कारण जाल्लें जाल्यार दुसऱ्याक आमी ब्लेम करूंक शकता आमी दुस जाता आनी कोणाक आमी दुस जाता आमी रागार जाता आनी अशें आमचें जिवीत परत सडीत आनी सडीत मापान त्याच खंत बेजारायच्या सन्निवेशाक वेता तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो खंत बेजाराय आमी पयस करीत जाय तर आमी आतांच्या त्या परिस्थितीचेर आमचें गमान दवरीत जाय स्टे इन द प्रेझंट म्हणटा आमी इंग्लिशान स्टेईंग इन द प्रेझंट सबार पोटी मोगाच्या भावान आमच्या मोतीक आमी इल्लें ध्यान दिलें जाल्यार आमची मोत कशें वर्तन करता म्हणून आमी पळोवं जाल्यार थोडे पटी एक एक्सरसायज करची बरी थोडो वेळ बसून म्हजी मोत आतांच्या ह्या परिस्थितीन आसा गी प्रेझंटांत आसा गी ह्या चड वेळ फाटल्या विशयांत चिंतून आसता ह्या चड वेळ मुखार कितें जावचें आसा ताच्या विशयान चिंतून आसता एकडी परमोगाच्या भावना आमी
चिंतू जाल्यार सारकें एक आमचे राज जावं कितें आसा रिजन आसा तें या लॉजीक कितें आसा तें उपयोग करून आमी चिंतू जाल्यार कितें फाटलें जाल्लें आसा तें आमकां बदलूंक जायना. कितें जावन गेल्लें आसा तें बदलूंक जायना. कितले आमी प्रयत्न केला बदलूंक जायना. या कितें मुखार घडोवंक आसा ताच्या विशयांत हांवें चिंतून खंत काडून तें मुखार येवंक आसलें तें म्हाका काडूंक जायना. खंत करून काडूंक जायना. पूण म्हाकाच्या भावा भयणीनो म्हज्या फाटल्या जिवितांत कितेंय सूख घडिल्लें आसा वायट घडिल्लें आसा या म्हाका खंत बेजाराय कारण जाल्लें आसा तें हांवें चिंतून ताचे तोन म्हाका मुखल्या म्हज्या फुडाराक कितें शिकोवंक आसा कितें लिसांव म्हाका थंयसर आसा तें आतां मानून घेतलें जाल्यार मुखार कितें येवंक आसा ताचेर तसो प्रभाव घालूंक साध्य जाता. खाली ताच्या विशयान चिंतून खंत केल्यार या मुखल्या विशयान चिंतून खंत केल्यार खंयच्याकय उपकारा पडना. हांवें प्रेझेंटार रावचें म्हळ्यार बेश्टें फाटलें सोडून मुखलें सोडून म्हूण अर्थ न्ही. पूण फाटल्यान कितें आसा तातूंत म्हाका कितें शिकोवंक मेळ्ळां तें आतां हांव उपयोग करता म्हज्या जिवितांत. हो वेळ कितेंय म्हाका बदलावन हाडूंक जाता जाल्यार तें ह्या वेळार ह्या सिच्युएशनार हांवें हाडूंक जाता. हे हाचेर हांवें चड गमन दिल्ल्या वेळार म्हाकाच्या भाव भयणीनो आमी चड आनी चड आमचें मन शांत दवरता. परिस्थिती संपूर्ण तरां बदलना जाल्यारय मोगाच्या भाव भयणीनो तें शांतपण आमच्या जिवितांत उरता आनी सौम्या संगी आमी आमच्या जिविताचे मेटा काडूंक शकता. तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो प्रत्येक जावन आमी भगवंत लोरेस वरतो सांत पवित्र सभेचो ताका आज आमी मान करता आसतना ताचें फेस्त आचारसंहिता आसतना आमचें जिवीत संपूर्ण तरान सौम्याक आमी आज समर्पण दिवया. भगवंत लोरेसान संपूर्ण तरान ताच्या जिविताचें समर्पण केलें. दुबळ्या धाकट्याच्या त्या सेवे खातीर ताका आसताना बेठयलो आनी आज आमचे मदें तो एक परतो आजापण सांज जावन आसा. ताची मजत आमकां निरंतरी आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें जिवीत आमी नव्यान आज सौम्याक बेठोवन दिवया. कसलेय आमच्या जिवितांत वजें आसा या खंत बेजाराचे संगती आसात ते हर एक ह्या वेळार सौम्या मुखार आमी दवरया. सौम्याक आमी सांगया सर्व सौम्या हांव आज तुका दिता. सगळो सौम्या हांव म्हाका तुका समर्पिता. सदांच तुजो मोग करून तुजेर पातयेवन तुजें तें हांव जियोंक आशेता. सर्व सौम्या हांव तुका दिता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E40 पान संको 131 पेज 131 E40. Soglos Jesu समर्पिता भूषण सराव ओपसिता. सदांच मोकन ताचेर पातयेवन ताचेच थंय हांव जियेता. सर्व सांव दिता. सर्व सांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्व सांव दिता. सर्व सांव दिता. सर्व सांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सौम्या संपूर्ण तरान हांव म्हाका तुका आज भेटयता. म्हज्या जिविताचे हर एक खंत बेजाराय म्हज्या जिविताचे कश्ट पिडा शिडा अनवरां हर एक तुका कळीत आसात आनी तूं म्हाका दैत दिवंक सांगताय. म्हज्या जैते वोन हातान हांव तुका उखोवन धरता.
असम्या तुका म्हजे जिवीत हांवें समर्पण दिल्ल्या वेळातूच म्हाका जायते वोंद हातान उखोवन धरताय. आज हे सत हांव मानून घेता आनी म्हजें जिवीत तुका आज नव्यान भेटयता. सगळोच जेजूक समर्पिता ताच्या पांयाक सर पडता. लौकीक खुशालाय सौर सांडता खानगे सोम्या म्हाका था. सर्व सावंदिता सर्व सावंदिता सर्व सावंदिता सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सगळो सावंदिता सर्व सावंदिता सर्व सावंदिता सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. असम्या ते आज म्हाका तुका समर्पण दिवचें भाग्य फाव केलाय. सबारपुटी हांव म्हाका तुका संपूर्ण तरान समर्पण दिवंक सलवला सम्या. पूण आज तुवें म्हाका तुजी कृपा दिलाय, तुजे सकत तुवें म्हाका दिलाय. म्हज्या जिविताचें समर्पण करूं सम्या. केदीस तुजे थावन तूं म्हाका पयसो सोदी नाका सम्या. तुज्या मोगान तूं म्हाका खातीर सांबाळ. म्हज्या दिसपरत्या जिवितांत हांवें तुजे वाटो सोदूंक सम्या तूं म्हाका शिकय. सगळोच जेजूक समर्पिता सोम्या म्हाकाच हांव दिता. मोगान सक्तेन म्हाका तूं भर आशीर्वाद मोचेर दवस. सर्व सावंदिता सर्व सावंदिता सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्व सावंदिता सर्व सावंदिता सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. हांव समर्पिता हांव समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्यांचे जो आम्ही आज करचे आमचे समर्पण स्वीकार कर. सगळ्यांचे जो आमकां तुज्या दैवीक सत्यान भर आमच्या खंत बेजाराय वेळा सगळे आम्ही तुजो आशीर्वाद सोदूंक तूं आमकां फाव कर. केदीस आमच्या जिवितांत आमकां निराश जावंक सोडी नाका. पूण सगळे आमच्या बळवंत हातांतल्यान आमकां तुला कोण सांबाळवर सगळ्यांचे जो आमचो विश्वास समेतीन करता थावरता सगळे आम्ही तुजे ते समकाता. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या जिविताचे समर्पण आज सम्या कमी करता आसतना आयच्या दिसाची आमची सर्व मागणी ते सावा आमच्या काळजाचे त्रे कितें आसात ते सम्याक आमी भेटोवन दिवया.
आज आमच्यामध्ये जन्म दिवस आचरण करच्या सर्व भाव बहिणी सोवडास कडून त्यांच्यापासून वर्गान दिवन आम्ही मागया. आज प्रत्येक जावन आम्ही उडास करता 6व्या वर्साचो उडास 6व्या जल्मा दिसाचो आज संभ्रम आचरता. जेड डिसिल्वा बँड्रा तावन 25 वर्सांच्या जिवितापासून धन्यदेवाक अर्गान दिता. टीना रेनिटा डिसोजा पनीर तशेंच 40 वर्सांचे जिवीत देवान फाव केल्ल्या पासत कृपा दिना बदल्या पासत अर्गान दिता. अँड्रिया सिक्वेरा मँगलोर ह्या आमच्या बाबींनी सवे आज आम्ही धन्यदेवाक अर्गान दिता. आमच्या कुटुंबात जी कोण जल्मा दिवस आचरण करतात तांच्या पासत या काजरा सोदी संभ्रमतात तांचे उडास कडून धन्यदेवाक आज आमी अर्गान दिता. तशें तांच्या कुटुंबाचे देवाचे मिसनार आशिर्वादा आज आमी मागता. सबारण हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगला. तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान वतुल्ल्या सर कृपे देण्या पासत आशिर्वादा पासत बरें काम मेळ्ळ्या पासत अर्गां दितात. बरी भलायकी मेळ्ळ्या पासत तशेंच भुरग्यांचे शिकाप पंथा पावल्ल्या पासत आज अर्गां दितात. जाग्याचे समस्या आसले त्या चल्ल्या पासत अर्गां दितात. आज हांगासर प्रत्येक जण अर्गां दिवंक सांगला. विल्सन डिसोजा कांजार दुबय सालोरेसा मुखान मेळ्ळ्या सर उपकारां पासत अर्गां दिता. लीना रेगो आनी कुटुंब बचपे. श्याम पीटर वाज उद्यावार. मार्गरेट डिसोजा कानजार जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गां पठयता. फ्रांसीस मार्टिस काद्री मँगलोरू म्हणल्यार सर उपकारां पासत अर्गां दिता. रायना सल्डाना उडुपी तांचे सवे आमकां लाभल्या सर बऱ्यापणाचो उडास करून आमच्या काळजांत सोम्याक आमी अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुका सुमिया जेजू. सबारांनी आमकां विविध सवां पासत मागोवंक सांगला. प्रत्येक जावन काम मेळच्या पासत सबारांनी मागणें विचारला. आस्पत्रेंत कश्टो नाशिल्ल्या पिडेंत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत सबारांनी मागणी विचारल्या आसात. विशेष तराची खंत आसा दूख आसा असल्यानी सबारांनी मागणी विचारला. शांती समाधाना पासत सबारांनी मागोवंक सांगला. आज आमी आमकां प्रत्येक जणांक असं मागोवंक सांगला. बिजनेसांत सारक्या रितीन मुखार वचच्या पासत एंजल मॅन्युफॅक्चरींग कंपनी घाटकोपर ताच्या रसा पासत आमी प्रत्येक जण मागता. सांगाताच कोण जिणेंत विशेष रितीन कश्टा वायटाक संपूर्ण निराश जावन आसात देस्पो जावन आसात विशेष तराच्या खंत बेजारान आसात तसलेच आमी आज प्रत्येक जण उडास कडून तांचे पासत मागया. आयकमचे प्रार्थन येसुमिया. आयकमचे प्रार्थना येसुमिया. आमच्या कुटुंबात अंतरल्या सो आमी उडास काडया. ससनसो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता. देवादीन एवजीन रेगो. देवादीन जोकिम डिसोजा गोरेगांव. देवादीन रॉबर्ट फुटाडू सास्तान. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन अँटनी पिंटो. दुसऱ्या वर्साचो उडास सभे काडून मागता. देवादीन जोसेफ फेलिक्स मिनेझस कांदिवली मुंबय. देवादीन अँड्रिया पट्रावो आनी मेरी लोबो किरेम. देवादीन थॉमस पिंटो आनी रोनाल्ड पिंटो वामांचुरू. पुलगत्रेंतल्यात्माचो उडास कडून मागणी विचारता. रोझलिन हिल्डा पिंटो किरेम. कुटुंबांतल्या सर संदा पासत प्रत्येक जण पिंटो आनी पत्रावो कुटुंबांतल्या संदा पासत मागणी विचारता. रोझलिन हिल्डा पिंटो. मागता आमी देवादीन हिलारी आनी फ्लोरिन रॉड्रिगस अंधेरी मुंबय. 20 आनी 3 वर्सांचो उडास कडून मागता. फ्रांसीस डिसोजा अदमार मुदरंगाडी. मागता आमी देवादीन कार्मिन फेर्नांडीस 20 वर्सांचो उडास नाला माविना कट्टे. 70 आनी 2 वर्सांच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक आज आमी मागता. देवादीन एंजेलिन लिना सिक्वेरा मँगलोरू. देवादीन डेनिस लोबो मँगलोर. ब्रिजिट आनी डेनिस लोबो वामांचुरू. सिल्वेस्टर आनी ब्रिजिट लोबो फजीर हांचे सवे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांस आमी उडास करया. ससनसो विशय तांकां आमी मागया. ससनसो विशय दी तांकां येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश सांचे फंकुंदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सुमेश बावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशीर्वाद आमी स्वीकार करया.
मोगाच्या बाबतीनो लोरेसाक आमच्या जिवितांत विशेष मान आसा. ताचे देवासांव आमच्या देसिजेंत आमच्या कुटुंबांनी विशेष जावन आसा. ह्या संदर्भार आमी देवी कृतीर मंदिरांत ही सालोरसाची परब शनिवाराच्या रितीरे वेळार हांगासर करतले. हांव तुमकां सुमेश सांग मोगाचे आपोवणे आसा. सांगात आमी मेळया, सालोरसा मान करया. ताचे तावन म्हजो जोडून देवाक आमी सदांच महिमा दिवया. संतोषाच्या ताळ्यान भोव मधुर नादाम गीत गाव्या सर्गिरायाक बोड आनंदा लागी सर्या मोगान पयस करून रुदाम धन्या देवाक आमच्या अभिनंदन सोम्याचे नाव हरसिया गावान गांव गाजोया महिमा ताची नावाडया काळजांत तावन वर्णिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार संपूर्ण तरान क्रिस्ताक समर्पोवचें. समर्पण इतलें सुलभायेचें न्ही, कित्याक जो कोण क्रिस्ताक समर्पिता तो ताकाच संपूर्ण तरान क्रिस्ताक दिता. अशें म्हळ्यार म्हजें सोपान, म्हजें चिंतप, म्हजें शिकप, म्हजें राजांव साल समकण मनशा संबंद आसा ताका हांवें मोरचें आनी क्रिस्ताक न्हेसचें. क्रिस्ताचें चिंतप, क्रिस्ताचें साल समकण, क्रिस्ताचें जिवीत आपणावचें. हाका आमी क्रिस्ताक आमी केदाळा समर्पितांव, तेदाळ क्रिस्ताचें जिवीत आमी आमच्या जिवितांत घेतांव आनी हेरांक क्रिस्ताक दाखोवन दितांव. आज सान लॉरेन्साचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना सान लॉरेन्स क्रिस्ताक न्हेसलो. क्रिस्ताक ताच्या जिवितांत तो ताणें घेतलो आनी क्रिस्ता परी जिवंक मुखार सरलो. अखेरेक तो क्रिस्ताक साक्ष दिवन देवादीन जालो. या ताका मारलो, कायलीचेर बाजून ताका मारलो. पूण तरी की संतोशान ताणें आपलो जीव दिलो. ताणें केदेंच चक्रवर्ती मुखार आसता आसतना ताणें केदेंच भियोंक ना, कित्याक क्रिस्त ताचे थंय आसलो. आज तो आमकां एक अपुरबायेचें उदाहरण जावन आसा. केदळ आमी क्रिस्ताक न्हेसतांव, क्रिस्त आमचे थंय आसता, तेदळ आमी खंयच्याय कश्टांक संकश्टांक भिवून नजो म्हणलें तें आमकां सान लॉरेन्स दाखोवन दिता. सान लॉरेन्साच्या मजतीन आमी आज विशेश तरान आमच्या सर्वांच्या भावा भयणी खातीर मागया. क्रिस्ताक आमी न्हेसया आनी क्रिस्त आमचे तावन हेरांक दाखोवन दिवंक या तांकां साक्ष दिवंक आमी मुखार सरया. एखाद्या वेळा आमी खंयच्याय रितीनी फाटीं सरल्या आनी आमी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक ना, ताजें बोगसाणें मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून, वायट आदरून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगी हांव सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमीन. सुमिया काकळत कर, सुमिया काकळत कर, क्रिस्ता काकळत कर, क्रिस्ता काकळत कर, सुमिया काकळत कर, सुमिया काकळत कर. महिमा देवाकू सगी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसताय, आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रात्म्या संगती देवबापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उजान पेटोवन भगवंत लॉरेन्स दुबळ्या धाकट्यांची सेवा विश्वासीत रावून आनी रक्तसाक्षीच्या कश्ट मरण सोसून मैमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुबळ्यांचो मोग आनी आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससना. आमेन. सा पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, इतले मोतींत वरा जो कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता, जो कोण दाराळ वमता तो दाराळ लुंवता. हर एकलो आपणे काळजांत निर्णय केल्ले प्रकार दिव. रोडून म्हणले बरी न्हय, सुरसुरे करनी न्हय. कित्याक आस्त्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड आसाची करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें. पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा, उदारतान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें. ताचें दान धर्म ससनाक बाळटा, ओमतेल्यांक बी आनी खावपाक उंडो मेळसो करता. तो देव दाराळ मापान तुमचो बियाळोय सडयतलो आनी तुमच्या दान धर्माचो फळ वाडयतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार.
श्लोक दया दाखवून उसने दिता तो मनीस बागी. दया दाखवून उसने दिता तो मनीस बागी. सर्वेस्पराक भिवून चलता तो, ताच्या आज्ञाक लागून उल्हास बघता तो मनीस बागी. ताची संतत देशान बळवंत जातेली. नितीवंतांची पिळगी सुबामपणी बाळतेली. श्लोक दया दाखवून उसने दिता तो मनीस बागी. दया दाखवून उसने दिता, आपलो धंदो प्रामाणिकपणी चलयता तो मनीस बागी. नितीवंत मनीस केदींकच आलसो ना, ताचो वगडास सदांकाल उरता. श्लोक दया दाखवून उसने दिता तो मनीस बागी. वायट खबर येताना ताका बेंबिरांत दिसना, कित्याक तीर काळजान सर्वेस्पराचेर ताणें विश्वास दवरला. ताचें काळीज ताणें दृढ केलां. तो कित्याकच भियेना. आखरेक ताच्या दुस्मानाक मेळटली ती शिक्षा आपल्या दोळ्यांनी तो देखतलो. श्लोक दया दाखवून उसने दिता तो मनीस बागी. उदारतान दुबळ्या धाकट्यांक तो दिता, देखून ताचें बरेपण सदां काळ बाळटा. ताची मान महिमा वाडत वेता. श्लोक दया दाखवून उसने दिता तो मनीस बागी. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणटा, जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजोवा प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, गोवाचो कण मातयेंत पडोन मेल्ल्या खरीत तो एकोडोच उरता. तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणयेक सांबाळटा. कोणीय म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करून दी. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकीय आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. देवाचें उतर. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, मातेवाच्या वांजलांत 25वो अध्याय वळ 21 अशें सांगता, शाबास बरे आनी विश्वासी साकरा. ल्हान संगतींनी तूं विश्वासी जालोय, देखून व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितलो. हे तुज्या दनयाच्या संतोशांत तूं वांटेली जा. हें आज सान लॉरेन्साच्या जिवितांत एक जालें. हाजो अर्थ ताच्या जिवितांत चड आनी चड आमी पळयलें. सुरविल्ल्या पवित्र सभेचेर गूंड प्रभाव घाल्ल्या मार्तीर सांतां पैकी सान लॉरेन्स एकलो जावन आसा. चक्रवर्ती वलेरियनान 258 इस्वेंत सर्व क्रिस्तांवांक मरणाचें फर्माण दिलें आनी तांची आस्त बदीक स्वाधीन करूंक हुकूम दिली. त्या प्रकार पापा सिक्स्टस दुसरो आनी ताच्या 7 दियकोनान पैकी 4गांक ताणें मरणाक बली करच्याक कैद करूंक आज्ञा दिली. आपणाक मरोंक या व्हरूंक ना म्हणून लॉरेन्स सुरलो आनी दूख पावलो.
रडा नाका म्हज्या पुता पापा म्हणा लागलो आनी 3 दिसांनी तूंय म्हजो पाटलाव करतलोय. आनी तशेंच जालें. पवित्र सभेची आस्त बदीक राखून आशिल्लो सान लॉरेन्स ताजी जबाबदारी घेतिल्लो सान लॉरेन्सा की राया मुखार येवंक ताणें परमाण जारी केलें. क्रिस्तांवां लागीं जायती आस्त बदीक आसा ती म्हाका ताका जाय म्हणून ताणें ती ताज्या अधीन करच्या खातीर सान लॉरेन्साक ताज्या मुखार येवंक सांगलें. लॉरेन्स ओप्पालो आनी 3 दिसाची मौलात ताणें विसारली. ताचे लागीं आशिल्लो सर्व दुडू आस्त बदीक निर्गतिकांत ह्या गरजेवंतांक ताणें वांटलो. आयवाजत उणें पडिल्ल्याक थंय आशिल्ल्यो सर्व रिलिजियस ह्या पवित्र आयदनां ताणें विकून सोडलीं. 3ऱ्या दिसा ताणें सर्व मोन्यांक, थोंट्यांक, कुर्ड्यांक, ह्या विधवांक, अनाथांक आनी सर्व जायते दुबळ्यांकां सर्वांक ताणें राया मुखार हाडून धैर्यान सांगलें. ही जावन आसा आस्त पवित्र सभेची. हें पळोवन रायाक इतलो राग आयलो की रायान ताका कैद करूंक परवानगी दिली. ताजे उपरांत ताका कायलेचेर हळू उज्याचेर भाजूंक सांगलें. पळया सान लॉरेन्साचो मोग जेजू थंय त्या अंताचेरी ताणें देवाक सो मोग ताज्या काळजांत जागोवन धरलो आनी तो धैर्यान म्हणा लागलो म्हजी एक कूस भाजली, दुसरी कूस परती आनी खाया. थंय आशिल्ले अधिकारी, थंय आशिल्ले सर्व ते ताज्या भावार्था थंय विजमीत जाले. मुखार भाव भयणीनो, ही जावन आसा आमच्या सान लॉरेन्स सांताची जिणी. आमच्या जिणयेंत ती सबार कश्ट संकश्ट येतात. ताचें मोर्न ताणें मुखारच पळयलें तरीकी ताणें जेजूक ताज्या जिवितांत नेसिल्लें. जेजूची सर मौल्यां ताज्या जिवितांत ताणें घेतिल्लीं. हें ताका चक्रवर्ती मुखार रावोंक आनी इतल्या अपुरबायेन जाप दिवंक या तशेंच क्रिस्ताक साक्ष दिवंक कारण जालें. आमकां सर्वांक जेजू क्रिस्ताची साक्ष दिली जाल्यार आमी क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत नेसोंक जाय, क्रिस्ताक आमच्या जिवितांत घेवंक जाय, क्रिस्ता परी आमी जियोंक जाय, क्रिस्ताची मौल्य आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. तेन्ना आमकां आमच्या कुटुंबांत जावं, आमच्या शेत संबारांत जावं या आमचे थंय कसलेच कश्ट आसले जाल्यार आमकां ते मुखार कश्टांत मुखार वचोंक तोच आमकां सखत दिता. सान लॉरेन्स आमकां एक आदर्श जावन आसा. आनी सान लॉरेन्साचें फेस्त आचरण करता आसतना ताज्या मजतीन जेजू लागीं आमी या आनी आमी सर्व ताजेच आदर्श घेवन आमच्या जिवितांत मुखार सरया. काणी काढू सौम्या आमी वेदी सरशीन जमल्या आमकां समीम जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदाबा सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगवंत लॉरेन्स जमनींत पडलेल्या गोवाच्या कणापरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्तासाक्षांच्या मरणा वरवीं महिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सडवणे पसत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. क्रिस्तांच्या समया वरवीं आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैश आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ शेगुणांच्या दादल्याक सान लॉरेन्साक उपजोवन दर एक काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुपळ करताय तुज्या विश्वासी मोगाचें तूं तांकां साक्षी करताय तुज्या सडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक ताच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit, povit darbaraso servis por tu Sărgani somsar भरला तुझ्या वैभवा हो सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय हो सर्गी तुका जय जय हो सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच खुशेन कस मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें हे रगात पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बावर तसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर तांकां आनी तुजे सगळे मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मोरये देवाचे माये संगाती भगवंत जुजे तिसो निश्कळंक पती भगवंत धर्मदूत भगवंत लॉरेस आर्नर जॉन्सन जुजे फ्रनाडा मिनिस्ट्रीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणान
सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेलान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसूं. माया मोगासून एकवट जुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सवतला म्हाका समेस्तान ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. ये सोमिया ये तूं धन्य स्वागतम करता तुका. मुझे संगी एक जाम सैऱ्या सर्गींच्या ये तू रास कर काळजान मुज्या. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतलेल्या प्रतिमोगाच्या जेवणा वरवीं भगवंत लॉरेन्सच्या काळजा परी आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ्या भाव भयणीच्या कश्टांक उगड आनी ताच्या गरजांक पावोवंक आमचे हातपाय सुटसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनीत भक्तल्यांचे हक्क राखोवंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कस्टमरांक लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भगवंत लोरेन्स आमचे तुजी दिसका देवा कानान महिमा दिवून जीव तूं फावोक. भगवंत लोरेन्स आमचे तुजी दिसका देवा कानान महिमा दिवून जीव तूं फावोक.